हॅलो एव्हरीवन अँड वेलकम टू माय चॅनल. आज हांव तुमच्या बरोबर आवाळ्याचे गोड लोणच्याची रेसिपी शेअर करता. हांवें 500 ग्राम आवाळे घेतल्यात. बरे मोठे आकाराचे आवाळे आमकां घेवपाक जाय. हे आवाळे हांवें बरे धुवून पुसून घेतल्यात. आता हे आवाळे बरे वाफोवन घेवपाचे. तेका लागून हांवें गॅसार आयदन दवरला आनी तेतून थोडे उदक घालता. तेचे वयर अशी स्टीमर प्लेट ना जाल्यार तुमचे कडेन गाळणी आसा जाल्यार दवरपाची. आता तेतून सगळे आवाळे घालून घेवपाचे आणि धापणे धापून आवाळे 20 मिनिटां वाफोवन घेवपाचे. तुम्ही जाय जाल्यार आवाळे उकडून सुद्दां घेवपाक जाता. 20 मिनिटां पूर्ण जाल्ली आसात. आवाळे बरे वाफोवन तयार जाल्यात. आता हांव गॅस बंद करता. हे आवाळे मातशे थंड करून घेवपाक जाय. आवाळे मातशे थंड जाल्यात. जर आवाळे बरे शिजला जाल्यार अशे आवाळ्याचेर क्रॅक पडटात आनी आवाळ्याच्यो पाकळ्यो अश्यो व्यवस्थित सुटून येतात. आवाळे जशे थंड जाता तितके तेच्यो पाकळ्यो सुटपाक त्रास जाता तेन्ना तुम्ही सुरयेचो उपयोग करपाक जाता. सगळ्या आवाळ्याच्यो पाकळ्यो वेगळ्यो करून घेतल्यात. आता लोणचें करपाक घेवया. लोणचें करपाक हांवें गॅसार आयदन दवरला पूण हांवें गॅस स्टार्ट करूना. हांगा हांवें 1 कप किसयल्ले गोड घेतला आनी 2 मोठे चमचे उदक घालता. आता हांव गॅस स्टार्ट करता. हे गोड आमकां बरे विरघळून घेवपाक जाय. गॅसीचो फ्लेम हांगा लो टू मिडियम दवरपाचो. गोड बरे मेल्ट जावन आयला. आता हांव तेतून आवाळ्याच्यो पाकळ्यो घालता. आता आवाळे गोडाच्या पाकान बरे मिक्स करून घेता. तेतून आता पाव चमचो मीठ घालता. आता हे आवाळे बरे 10 ते 15 मिनिटां गोडाच्या पाकान शिजोवन घेता. आवाळे बरे गोडाच्या पाकान शिजून आयल्यात. तुम्ही पळोवू शकता आवाळे बरे ट्रान्सपरंट जाल्यात आनी अशेच आमकां जाल्ले जाय. आता तेतून हांवें तयार लोणच्याचो मसालो घेतला. तुम्ही खंयच्याय ब्रँडाचो मसालो घेवपाक जाता. हांवें हांगा 4 मोठे चमचे मसालो घेतला. वजनान 50 ग्राम आसा. तेतून घालता. मसालो बरो मिक्स करून घेता. आता हे लोणचें 7 ते 8 मिनिटां लो गॅसीचेर शिजोवन घेवपाचें. जशे जशे हे लोणचें शिजतलें तितलोच तेचो कलर डार्क जावन येतलो. 7 ते 8 मिनिटां लोणचें बरें शिजोवन घेतलां. तुम्ही पळोवू शकता लोणच्याक बरो रंग आयिल्लो आसा, डार्क जाल्लो आसा रंग. आता हांव गॅस बंद करता. लोणच्याक आमकां फोडणी दिवपाक जाय. फोडणीक हांवें 2 चमचे तेल घेतला. तेल गरम जातकच तेतून हाफ चमचो सासवां घालता. सासवां फडफडटकच तेतून पाव चमचो हिंग घालता. आता ही फोडणी लोणच्यान घालपाची. फोडणी लोणच्यान बरी मिक्स करून घेता. आता हे लोणचें तयार आसा. हे आता आमकां थंड करून घेवपाक जाय. आता हे मातशें पातळ दिसता. जशें थंड जातलें तितलें हें दाट जावन येतलें. लोणचें बरें थंड जावन आयलां. तुम्ही आता सुद्दां हे लोणचें खावपाक स्टार्ट केल्यार जाता. पूण खरी मजा जेन्ना लोणचें बरें करमेता तेन्नाच तें खावपाक बरें लागता. आवळ्याचें गोड, आंबट आनी तिखट लोणचें तयार आसा. तुम्ही सुद्दां अशे तरेन हें लोणचें नक्की करून पळयात. लोणचें खंयच्या एअरटायट कंटेनरान तुम्ही घालू शकता. चड करून सेरामीक ना जाल्यार ग्लासाचे कंटेनर तुम्ही यूज करात. ग्लासाच्या भरणीन जर लोणचें स्टोर करता जाल्यार भरणी पयली बरी धुवून पुसून सुकोवन घेवपाची. शक्य आसा जाल्यार थोडो वेळ भरणी वताक दवरून सुकोवन घेयात. लोणचें काडपाक तुम्ही सुक्या चमच्याचो वापर करात. ओल्या चमच्यान लोणचें पिड्यार जाता. अश्यो ल्हान ल्हान गोश्टी तुम्ही लक्षांत दवरले जाल्यार लोणचें तुमचें केन्नाच पिड्यार जावचें ना. अशें आवाळ्याचें चटपटीत लोणचें तुम्ही नक्की ट्राय करात. रेसिपी आवडली जाल्यार नक्की लायक करात आनी सबस्क्रायब करात. तुमचो असोच मोग आसूं.